आयज नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा कशी कितें तयारी जाल्या तुमची? आज आम्ही ॲडव्होकेट रामदास तेमेकार हाजी कुट्टी जिल्हा पंचायतीक नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा आनी जरी आज नॉमिनेशन फायल केलें जाल्यार आमची प्रचाराची सुरवात ही गेल्या बेरेस्तारच्यान चालू जाल्ली. जवळपास अर्दो असो मतदारसंघ आमी फिरून काडला आनी सगळे कडेन लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा. जे लोक आज भाजपाच्या सरकाराक कंटाळया तेंचो आज एक खंय तरी आशेन आज काँग्रेस पक्षा कडेन हे मतदार पळयतात. ॲडव्होकेट रामदास तेमेकार हो एक बरो शिकिल्लो एस.टी. समाजांतलो भुरगो. तशें आज कुट्टी पंचायत ही एस.टी. रिजर्व जाल्या आनी ह्या रिजर्वेशनाच्या निमतान एस.टी. समाजाक प्रतिनिधित्व करपाची एक बरी संद प्राप्ती जाल्ली आसा आनी ती संदीचो एक फायदो म्हाका दिसता ॲडव्होकेट रामदास तेमेकार घेतलो. आतां रामदास तेमेकार कॅन्डिडेट कित्याक? रामदास तेमेकार हो एक बरो एज्युकेटेड भुरगो जो आज लॉयर म्हणून फोंडेच्या वाठारांत काम करता. वेगळे वेगळे सामाजीक संस्थांनी ताचो कार्य चालू आसा. अशें एक निवड अशें चरित्राचो आज यूथ आमी काँग्रेस पार्टी तर्फे लोकां समोर पर्याय म्हणून आज उपलब्ध करून दिल्लो आसा आनी म्हाका खात्री आसा की लोक ताका एक बरी संद दितली. जे आज कुट्टी जिल्हा पंचायतीचो उदरगत म्हणजे फक्त डेव्हलपमेंटूच न्ही कामां जाल्यार उदरगत ही सर्वांगीण असो जो म्हणटा पळय आमी उदरगत शैक्षणीक क्षेत्रांत, सामाजीक क्षेत्रांत, डेव्हलपमेंट क्षेत्रांत, आरोग्य क्षेत्रांत अशी उदरगत आज करपाची गरज आसा आनी तेका म्हाका दिसता आमचो ॲडव्होकेट रामदास तेमेकार जर ताका संद मेळ्ळी जाल्यार तो त्या संदीक न्याय दितलो अशी म्हाका खात्री आसा. हांव परत मतदारां कडेन मागता की फोंडे कुट्टी खांडेपार जनतेन ॲडव्होकेट रामदास तेमेकाराक ताजो पूर्ण पाठिंबो दिवं. मुखार सगळ्यांना नमस्कार. आयज हांवें कुट्टी खांडेपार गोंयच्या कॅन्डिडेट फॉर्म भरिल्लो आसात. आयज काँग्रेस पार्टीन म्हाका यंग युथाक एक संदी दिल्ली आसा की जनसेवा करपा खातीर आनी हांव पूर्ण ती निभावतलो अशी आशा बाळगिता. आनी सगळ्या मतदारां कडेन कुट्टी खांडेपार वेरेबाग हे सगळ्या मतदारांक हांव विनंती करता, हात जोडून विनंती करता तेणी म्हाका सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी विनींग करचो आनी तेंची जनसेवा करपा खातीर म्हाका एक संद दिवची अशें सगळ्यां कडेन मागता. आयज बदल जावपाची गरज आसा आनी युवा जी पिढी आसात तांकां बदल जायो, लोकांक बदल जाय गोंयचो आनी लोकांक हेवूय जाय की आयज शिकिल्ले भुरगे फुडें सरपा जाय, आयज गोंय राखपा जाय, गोंयचे जनतेक राखपा जाय, गोंयची जमीन राखपा जाय, गोंयची घरां राखपा जाय आनी गोंयकारपण राखपा जाय. हे सगळें करतलो जाल्यार युवा पिढीन शिकिल्ल्या युवा पिढीन फुडें सरपा जाय आनी तीच एक म्हाका काँग्रेसीन संदी दिल्ली आसा आनी ती संदेचो हांव पूर्ण हें करतलो, जनते खातीर उपयोग करतलो आनी जनतेक न्याय दिवपाचो, तेची सगळी समस्या सोडोवपाची ही हांव प्रयत्न करतलो. ते हांव सगळे जनते कडेन मागता की तेणें म्हाका सपोर्ट करचो आनी विन करून दिवचो. राजेश बाब कितें आसा झडपी म्हणून प्रायोरिटीची कितें? जे मतदारसंघ अजून सुद्दां झडपी वतीन कामां जाल्लीं ना. तुमी येवन पळयशात कुर्टी हांडेपार किंवा वेरेबाग पळयशात अजूनशीं खुबशीं कामां जी सामाजीक कामां आसात ती अपूर्ण आसात. ती करपाक हांवें फुडें घेतिल्ली संदी घेतिल्ली आसा. कारण खुबश्या गांवांनी वाड्यांनी ही संद अजून सुद्दां पाविल्ली ना आनी पयलींच्या झडपींनी ते गांवां पर्यंत लोकां पर्यंत ती पाविल्ली ना. ती पावपाचो पूर्ण हें करतलो, पावयतलो अशी आस्त बाळगी. राजेश बाब एक विशय म्हणटा पळय तो तुमचो काँग्रेस कॅन्डिडेट आसा, तुमी बदल म्हणटा तो बदल म्हणटा, तुमचे अजून कॅन्डिडेट अनावन्स जायना. आयज सेकंड लास्ट डे, फाल्यां लास्ट डे. तुमी फाल्यां समज तूं एक जिखोन येयलो कशें करूंक शकता तुमी? अनावन्स जालो तो ना तो जालो अदरवायज म्हणटा हांव 50 सीट्स आहा. टुमोरो इज द लास्ट डे. वॉट इज द पार्टी डुईंग? पार्टीचे टॉक्स चालू असले न्ही आरसी अजुनूय टॉक्स त्या कॅन्डिडेटाक टायम मेळटलो मागीर? ते तुजे बरोबर आसा पूण आतां मग अशें तुमी कसले बदल करतले काँग्रेस पार्टी? ते आतां पळय कितें आसा, लोकांची एक भावना आसा की ओपोजिशन सगळ्या पार्ट्यांनी एकठांय येवचें. त्या भावनेचो आदर धरून आमच्या काँग्रेस पक्षाचो प्रयत्न आसा की आर.जी.पी. गोवा फॉरवर्ड हांकां घेवन फुडें वचपाचें. आतां वेळ लागला पुणून कितें जाता की लोकांच्या भावनाची आदर करप हें तितकेंच गरजेचें आसा. सर अनादर करूंक शकना आमी. एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन झेडपीन 3-4 पंचायती लागता. 7-8 दिसांनी तुमी कशें म्हणून करतले? एक जिखोन येयलो जाल्यार ताका फाल्यां सपोर्ट कसो मेळटलो? आसा पळय
कॅन्डिडेट अशे काडल्या की ज्यांची पूर्व तयारी आसा, जे मतदारसंघान भोंवल्या ते फालच्यान भोंवतले आनी मतदारसंघ जिखतलो अशें खंयचे फाल्यां ते 4 दीस पयलीं सुद्दां टिकेट जिखली म्हणून तो जिखूंक शकना. जी पूर्व तयारी आसा, जो ग्रासरूट लेवलाचेर आसा, पक्षाचें आमचें कार्य सगळें लोकां कडेन आसा, पावल्लें आसा. त्या खातीर म्हाका दिसता 8 दिसांनी आमी करतले ते, खात्री आसा आमकां. तुमकां अजूनय दिसता तुमचो चॅरमॅनशीप तुमचे बदल जावंक शकता सगळे जातलो बदल. एलायन्स म्हणून एक होप आशिल्लो लोकांक, तो आज एलायन्स खंय तरी विस्कटलेलो दिसता. हेजो परिणाम तुमच्या इलेक्शनाचेर पडूंक शकता. पळोवया मरे आतां कितें जाता तें. अजूनय कांय खबर ना तुमकां, पळोवया म्हणटा पळय ते. थँक्यू.